उत्सव आमचे वर्षभर जाता तातूंतलो हो एक सगळ्यात मोठो आनी मुख्य उत्सव जावन आसा आमच्या देवस्थानाचो। हाची सुरवात फाल्गून शुद्ध अष्टमी आनी नवमी ज्या दिसा त्या देवीचो पिंडीकोत्सव आसता। 2 दीस हवन दरबारा नवचंडी अनुष्ठान, ताजे बरोबर सप्तकोटेश्वरा प्रित्यर्थ लघुरुद्र सेवा जाता आनी नवमीच्या दिसा राती देवीच्या पिंडीकोत्सवाची पालखीची मिरवणूक काडली वता। ती काडल्या नंतर आमच्या देवस्थानाचे जे महाजन आसात ते नवमी पासून फुडले 5 दीस आमचो हांगा देवळांत देखून एक मांड आसा, त्या मांडाचेर 5 दीस तोणी आनी खेळटात। ताजे नंतर चतुर्दशी दीस पौर्णिमेच्या पयले दीस देवस्थानाचो मेळ भायर सरता। तो ह्या देवस्थाना पासून जी सभोवताळी जी देवस्थानां आसात त्या देवस्थानांनी पयलीं मेळ खेळटात। ताजे नंतर जे वाडे आसा त्या वाड्यांतल्या प्रत्येक घरा भितर हो मेळ खेळटा। 2 दीस हो कार्यक्रम जाता आनी पुनवेच्या दिसा रातचे गड्यांचो उत्सव जाता। ताजे दुसरे दिसा प्रतिपदे पणजे, ताजे नंतर आमचे महाजन आसात तेंच्यो ज्यो सवाशीण बायलां आसात ते ती एक दीस उपास धरतात आनी ताजे दुसरे दिसाक दिवजांचो उत्सव जाता। काल दिवजां आमची जाल्लीं आसात आनी आज तोपशांचो उत्सव जाला आनी तोपशांचो उत्सव जाल्या नंतर ह्या आमच्या शिगम्याच्या उत्सवाची वार्षिक सांगता जाता। आतां तुमी हांगा पळयता आसतले की 5 शत्र्यो दिसतात, ज्यो 5 वांगडी जे आसात तेंचे प्रतिनिधित्व करतात। ताचे बरोबर देवीची पालखी आसा आनी तुमी पळयल्लें आसतलें की थोड्यांच्या हातां भितर अशे दाणे अशे आसतले, ताका आमी तोपशे अशे म्हणटात। तो देवीचो आशिर्वाद किंवा देवीचो आशिर्वाद म्हणून हांचो उत्सव जाल्या नंतर तो प्रत्येक जाण आपापल्या घरा भितर व्हरून वर्सभर तेचें पुजन करता। तुमी बाकी सगळे कडेन पळयल्लें आसतलें की शक्यतो पौर्णिमेच्या दिसाक सगळे कडेन होलिका दहन जाता, पूण आमच्या देवस्थाना भितर आयच्या दिसाक ज्या दिसा आमी तोपशो म्हणटात, गुलालोत्सव म्हणटात, ते दिसा आमी होलिका दहन करतात। होलिका दहन हांगा जाल्या नंतर ताच्या पयले कडेन पालखी आयली की मागीर हांगा गुलालाचो उत्सव म्हणजे कोण एकामेकाक गुलाल लायना ताजें ताव ते वटेन लावप आसता। एकदां हे वटेन आयली की आमी अशें धरतात की शुद्ध जालें आनी ताचो जी राख आसा पालखी गेल्ली जी राख आसा तेजो सुद्दां प्रसाद म्हणून सगळे लोक आपापल्या घरा कडेन घेवन वतात। हाजे नंतर देवी मंदिरां वतली, ताजे नंतर महाआरती जातल्यो, तीर्थ प्रसाद जातलो आनी सार्वजनीक सांगणी जाल्या नंतर ह्या सगळ्या मोठ्या उत्सवाची आमची सांगता जातली। देवी शांतादुर्गा सगळ्या आपल्या भक्तांक, महाजनाक, भक्तगणाक बरे आशिर्वाद दिवं, सगळ्यांक बरे उदंड आयुष्य आरोग्य दिवं ही तिच्या चरणी प्रार्थना। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.